Hello, I'm Tanu and you're watching in Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant said the restraint shown by Goa police should not be mistaken for weakness. He said police have full authority to act against lawbreakers and stressed that maintaining public safety and law and order remains their duty. की आम्ही ह्या स्टेटींतल्या लोकांच्या सर्विसी खातीर आमकां अपॉइंट केल्या आनी ताकाच लागून तांच्यांनी फुल्ली डेडिकेटिवली स्टेटीची सर्वीस दिवपा खातीर सातत्यात काम करचें ह्योच तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता. म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटात जायते फावटी वेरियस टायप्स ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर हे डेव्हलप करता आसतना इन्क्लुडींग तांकां व्हेहिकल दिवपा खातीर म्हज्या होम डिपार्टमेंटांतल्यान कसल्याच पद्दतीची काटकसर न करता वेळच्या वेळी टायम टू टायम तांकां जे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ते इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी दिल्ले आसा. मागीर ते आयदर आयटी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूनी व्हेहिकल्स आसूनी किंवा बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन्स आसूनी. हेडक्वॉर्टर्सची बिल्डींग थोड्याच दिसाच्या पयलीं आमी ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घातला. टायम टू टायम तांकां लागपी आमी आयटी इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे सायबर क्रायम पासून ते सायबर सेक्युरिटी हाज्या पर्यंत तांकां दीत आसा. आनी आज एट अ टायम 46 न्यू व्हेहिकल्स ह्यो दिता आसतना म्हणजे आमी जाका म्हणटा की स्वच्छ गोंय दवरता आसतना सुरक्षीत गोंय आसचें हाज्या खातीरूय बी पुलीस डिपार्टमेंट काम करता. आनी ताज्या खातीर तांकां खूब मोठ्या प्रमाणात हायवे पेट्रोलिंग पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत वेरियस पुलीस स्टेशनचेर ज्यो SPCR व्हेहिकल्स म्हणून ते यूज करताले त्या खातीर ट्राफीक पुलीस आसतले, हायवे पेट्रोलिंग आसतले, डिस्ट्रिक्ट पुलीस स्टेशन आसतले, SPCR आसतले. हाज्या खातीर ह्यो न्यू व्हेहिकल्स तांकां आमी दिल्ल्यो आसा. म्हाका खासा करून सांगपा खातीर खूब खोस भोगता जो आमी पुलिसींग टायम रिड्यूस करून 9 मिनटांचेर हाडला. ताज्या खातीर आजुनूय तो रिड्यूस करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हणजे एट एनी गिवन कॉल आमचे पुलीस 9 मिनटाच्या बरोबर त्या इन्सिडंटाचेर पावता आनी ताकाच लागून हांव तांचेय बी आनीकूय खूब खूब अभिनंदन करता. हांव सातत्यान पळयता की गोंयांतले जशे गोंयकार हो संयमी आसा त्याच बरोबर आमचे पुलिसूय बी थोडेशे संयमी आहा. लोकांक पळयता आसतना एक माणुसकीच्या दृश्टिकोनातून पळयतात. लोकांक थोडेशे म्हणजे कारण गोंय हें ल्हान आसा, 3 डिस्ट्रिक्टात आसा. खातीर प्रत्येक गोंयकाराक प्रत्येक पुलिसूय वळखता आनी आपल्या सरावंडिंगांतल्या मनशाक सहसा त्रास जावचो न्ही म्हणून तो आपले थोडेशे पाशियस काडटा जे मूळ गोंयकारा कडेन आसा. बट कोणी अशें समजचें न्ही आनी पुलिसेक कन्सिडर करचो न्ही. हांव परत एकदां सांगता, आय हॅव गिवन द फूल पावर टू माय पुलीस. हेन्सफोर्थ पुलिसान जर एक्ट जावचें पडलें आनी विशेश करून पुलिसांच्या जेन्ना आंगार येता तेन्ना पुलीस वगी रावचे ना. हांव परत सांगता आनी आय एम गिवींग फूल पावर टू देम. एक्ट ऑन दॅट. हें सहन करून घेवचें ना आनी घेवं नाकात आनी घेवपाची गरज ना. म्हजें सरळ म्हणणें आहा, इट इज युअर ड्युटी टू प्रोटेक्ट द पीपल. आनी जर लोक अशी डेरिंग करता आसत जाल्यार लोकांक आपले पुलिसींग दाखोवपाची गरज आसा आनी ते पुलिसींग दाखोवपाची आतां वेळ आयिल्ली आसा. म्हजें सरळ म्हणणें आसा आनी ते पुलिसांनी दाखोवचेंय पडटलें आतां. दुसरो गजाल हांव सातत्यात पळयता. हांव आत्तां येता आसतना जो इन्सिडंट म्हणजे मातसो म्हाज्या गाडयेच्या थोडोसो पयलीं जालो. हांवें कित्याक सांगता, एक्सिडंट कशें जाता आनी कितें जाता तें पळयात. एक रुटीन चली जे रुटीन रस्त्या वयल्यान येता तेणी आपली स्पीड वाडयली आसतली आनी आमोणेच्या पुलाचेर जस्ट म्हणजे मातशी गाडी म्हणजे रुटीन रोड मातशी स्पीड चड आसल्या कारणान आमकां सगळ्यांक खबर आहा की पुला कडेन वता आसतना थोडोसो जर्क जाता गाडी. सेम थिंग गाडी जर्क जाली आनी चली पुलार पडलें. नशीब बरें की फुडल्यान गाडी येवंक ना. जर फुडल्यान गाडी आयली जाल्यार ताच्या गाडयेपणां ते पडूंक शकताले. म्हणजे 2 मिनटां पयलीं म्हणजे म्हाज्या गाडयेच्या पयलीं 3 गाडयो आशिल्ल्यो आनी ताच्या पयलीं हो एक्सिडंट जाला. त्या खातीर चलयांनी आसूं किंवा चल्यांनी आसूं थोडोसो स्पीड कंट्रोल आनी दुसरो हातांत आसलेलो मोबायल हो सकयल दवरचो. गाडी चलयतना मोबायल वापरचो न्ही. म्हाका दिसता 90% एक्सिडंट हे बिकॉज ऑफ मोबायल जातात. कारण एका हातीन मोबायल दुसऱ्या हातीन एकूच 2 व्हिलराची रेस ओके ही आसता आनी ती कितली वाडटा ही आपल्याक कळना. बेगीन वचपाच्या नादात आनी मोबायलाचेर उलयता तेच्या नादात बरीच स्पीड मारीत आसता. कारण आज एखाद्या त्या चलयेचो म्हणजे फुडल्यान गाडी येवंक ना म्हणून ताका मेजर कांय जावंक शकूंक ना. आमीच आमच्या गाडयेंतल्यान ताका PSCन व्हेलें मागीर म्हणजे तिके आमच्या कारण जस्ट हांव थंय आशिल्लो. बट हांव समेस्त गोंयकारांक सांगता रस्ते सुळसुळीत जाल्या म्हणून बेश्टे स्पिडी वाडोव नाकात.
आणि स्पिडी वाडयले जर आसत जाल्यार आमचो जीव आमी धोक्यात घालता. वेळच्या पडल्यार सगळीकडे सिग्नल स्पीड ब्रेकर सगळे आसा ते फॉलो करपाची गरज आसा. सगळीकडे म्हणजे AI कॅमेरा आणि पुलीस उबे आसचेना. आमी जे हे सगळे करता हे तुमच्या सेफ्टी खातीर आसा. आमी खंयसरूच आमकां लोकांक त्रास करपाचो ना, कारण लोकांची सेफ्टी ही आमच्या खातीर चड म्हत्वाची आसा. म्हणून म्हाका दिसता की आमी रुल्स फॉलो करप आणि ट्राफीक रुल्स फॉलो करप हे तर 100% गरजेचे आसा. जे ऍक्सिडेंट जाता ते 100% ट्राफीक रूल फॉलो करिना म्हणून जाता. आणि ताका लागून आयच्या ह्या दिसा हांव म्हणजे जेन्ना सेफर गोवा, क्लिनर गोवा, सेफर गोवा ह्या दोन गजालीचेर जेन्ना उलयता त्या ती सेफर गोवा खातीर ऑलमोस्ट आयच्यो ज्यो 46 महिंद्रा व्हेकल ह्यो आयच्याच म्हणजे वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत हाजेर आसतल्यो. हांव सगळ्या पुलीस स्टेशनांनी म्हज्या सगळ्या स्टाफाक हांव तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता. वन्स अगेन आय एम कॉंग्रॅच्युलेटिंग फॉर द PSI यू हॅव गॉट द ऑफर लेटर्स. इतकेंच सांगता. आणि फाल्यांच्या म्हणजे 15 ऑगस्टाच्या तयारीत हर घर तिरंगा ह्या मोहिमेत सगळ्यांनी सहभागी जावचे. आमी पळयता की आमच्या खातीर आमकां तिरंगा हो प्रायड आसा आणि त्या खातीर तो प्रत्येकान आपल्या घराचेर मोठ्या अभिमानान तिरंगा लावचो इतकेंच सांगता. आणि म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.